traditional fishermen demand Allah that there should be an inquiry on SP, Mr. Kashyap. Where CM has assured him that he'll have a magistrate inquiry done within 1 month. When they went, the notification was not filed to them, not served to them. So now that once they are here, we'll give them the notification. Now it's binding on them. Now they, I'm arrest kuru potle tenka if they disobey. We have to. आम्ही डिमांड केले ज्युडिशियल प्रोबाक, पूण चीफ मिनिस्टर म्हणूंक लागलो ते जावचे ना, टायम लागतलो, एक्सक्यूज दिले. तेणेन आमकां आतां प्रॉमिस केला की विथीन 1 मंथ्स टायम मॅजिस्ट्रल प्रोब जातलो म्हणून. नाव लेट्स सी वॉट हॅपन्स इन 1 मंथ टायम. आमी मागताले ताजे कडेन तुमी इमिजिएटली पुलिसांनी जे इलिगल जे लाठीचार्ज केल्लो आसा आमचेर विदावट मॅजिस्ट्रेट SDMची ऑर्डरी शिवाय ताजेर तूं इमिजिएट कारवाई कर, सस्पेंड कर म्हणून. ताणें पूण तशें करूंक शकना. पयलीं इन्क्वायरी करतलो, मागीर फुडें कितें कारवाई आहा ती करतलो. हळूहळू मारले न्हू, फेरीबोटी पर्यंत लोक धांवून गेल्ले, तांकां सुटून मारले. ते कॅनोनी वचपाक लोक धांवून गेल्ले, चडून लोकांक ओडून हाडले धरून आनी मारले धरून. हें कितें अन्याय करता कित्याक लोकांचेर इतलो. हांवें मॅजिस्ट्रेरियल इन्क्वायरी आनी जेणी एका म्हयन्या भितर रिपोर्ट दिवप आसा ही आमी हें केल्या. मुख्यमंत्र्यान शुक्रारा नुस्तेकारांचेर लाठीचार्ज जावंकूच ना अशें म्हटलेलें. विरोधी पक्षनेतो प्रताप सिंग राणेन मुख्यमंत्र्याच्या ह्या वक्तव्याचेर त्याचो बरोच फोग काडलो. एज्युटेशन जालां आनी तेचेर लाठीचार्ज जाला. CM म्हणटा लाठीचार्ज जावंक ना. CM आसलो हजर थंय. He must inquire. There should be executive magistrate or anybody. He can have faith in his own executive magistrate and find out whether there was a lathi charge on these innocent people, ladies and the fisherwomen and the fisherfolk. This is not correct to say काय जावंक ना म्हणून. आपल्या ऑफिसान बसलो एअर कंडिशन ऑफिसान आनी थंय काय जावंक ना म्हणटा. हे बरोबर न्हू. मुख्यमंत्र्याक जेन्ना विचारलें की आजून तो त्याच्या वक्तव्याचेर ठाम आसा काय म्हूण, मुख्यमंत्री म्हणटा तो विशय आतां नाका. मॅजिस्ट्रेरियल इन्क्वायरी रिपोर्टा उपरांत कितें तें सांगता. You are still firm on your statement that there was no lathi charge. अरे आतां कित्याक वेन आय हॅव गिवन इन्क्वायरी हे तुम्ही काल म्हटलेले की मॅजिस्ट्रेरियल इन्क्वायरी दिल्या. हे पळय हांव काय नासलो, आय वॉज इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी म्हाका सांगलो त्या प्रमाणे डिस्पर्स करपा खातीर आमी लाठी वापरल्या. नाही लेट द मॅजिस्ट्रेरियल रिपोर्ट कम न्ही. देर आफ्टर आय वील बी इन अ पोजिशन टू कन्क्लूड. पूण अशें बरें जालें तांचे तुमी आयकताले, मदींच म्हजे कडेन कशें आयले. हां आनी हांव सांगता न्ही जें आनी हांवें तांकांच सांगलें प्रेसाक सांगा म्हणून. म्हाका वेगळें सांगपाची गरज ना. आय हॅव फूल फेथ इन देम. काँग्रेसीचो मायनॉरिटी ब्लॉक म्हणटा मंत्री आलिना साल्दानान राजिनामो दिवन आपूण रापणकारा वांगडा आसा म्हूण सिद्ध करचें. रापणकार जे लोकल फिशरमॅन आसा तेंचे जे लाठीचार्ज जाला ते कंडेम करता आनी गव्हर्मेंटा कडेन मागता की तेणी ज्युडिशरी प्रॉप करची की जे इनोसंट फिशरमॅन आनी बायलां जे हर्ट जाल्यात तितून. आनी मागता अलिना साल्दिना कडेन की तेका खऱ्यानूच समज रापणकाराचो मातसो पसून कितें आसा सो तेणें हे सरकारांतले रिजायन जावचें आनी हे रापणकाराचे वांगड्यार रस्त्यार येवचे ताकी तांकां जस्टीस मेळचें म्हणून. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.